सुरवातीक गीत गावया A6 पेज 3. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवो तुमचे सोवे आसूं. मोगाच्या भावा भयणीनो, आयज मंगळार आनी मोती सायबिणीचे पोरबेक आनी आमी तयारी करता आसतना आयज नोवेनाचो आमी 3रो दीस पाळटा. तर ह्या 3ऱ्या दिसांत ह्यो मारयेची देख घेवन आमी आमचे कुटुंब ल्हानविकायेचे आनी ओग्यापणाचे करूंक आमकांच आनी आमच्या कुटुंबाक जेजूच्या हातांत घालुया. आनी कांय पावटी आमी चुकल्या. ओगी रावंक, ल्हानवीक जावंक, आमचेंच समर्पण आमी देवाक करूंक असल्यान दुसऱ्या पातकाची आमी दूख धरुया आनी बोगसण्याच्या मनान बरोबर म्हणुया, हांव पातकी सौर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्या उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच आंकवार मारेक सगळ्या देदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सौर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Somya kakut kor, somya kakut kor, somya kakut kor, somya kakut kor, Krista kakut kor, Krista kakut kor, Krista kakut kor, Krista kakut kor, somya kakut kor, somya kakut kor, somya kakut kor, somya kakut kor. प्रार्थुया. हे नव्यान भेटयतात सिरील, फिलोमेना आनी तांचो कुटुंब. ह्या तांच्या कुटुंबा पासत मागता आसतना देवान तांकां कुडी मनाची बरी भलायकी दिवंक, तांच्या कुटुंबाचे देवान आशिर्वाद घालूंक आनी तांची सपनां सगळीं साकार जाल्या पुरो म्हूण
ह्या मिसान तांचे पासत आमी मागुया. सर्वेस्परा देवा, भोव भाग्यवंत आंकवार मारयेक आमी भोगतीन वोन दिता. जशी तिका तुवें कुरपेन बोल्ली तशी आमकां तिचे विनवणेन दिसान दीस अदीक कुरपेन बोर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. बागीवोन पावलून कोरीतकारांक बरयलोले पयले चिटी वेले वाचो. भावा भयणीनो, आत्मो सोगटाचो ठाव घेता देवाचो पर्यान. मनशाचे गूट फकत मनशा भितर आसा तो आत्मो ओळखता. तशेंच देवाचे गूट फकत देवाचो आत्मो ओळखता. देवान आमकां दिल्ल्यान ती देणी जाणो जावंक आमी देवा थावन येता तो आत्मो घेतला. संवसाराचो आत्मो न्हय, देखून मनशाचे जाणवायेन शिकयलोल्या उतरांनी न्हय, पूण आत्म्यान आमकां शिकयलोल्या उतरांनी आमी ही शिकवण दिता. आमी आत्म्याच्यो वस्तू आत्म्याच्याच उतरांनी शिकयता. ज्या मनशाक आत्मो मेळूंक ना तो देवाच्या आत्म्या थावन येता ते मानून घेना. हे ताका एक पिशेपण आनी तो ते ओळखूंक शकना, कित्याक आत्म्याचेच वरवीं ताची परिक्षा करूंक जाता. पूण ज्या मनशाक आत्मो मेळ्ळा ताच्यान सगळ्या वस्तूंचो अर्थ पारखूंक जाता, पूण ताचो खाशा अर्थ कोणाच्यानूच पारखूंक जायना. म्हणटच सर्वेस्पराचें मोन कोणाच्यान ओळखूंक जाय, कोणाच्यान ताका शिकवण दिवंक जाय. आमकां जाल्यार क्रिस्ताचें मोन मेळ्ळां. देवाचें उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो. सगलीं म्हणुया. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो. सर्वेस्पर कितलो कोणवालो आनी माये मोगाचो. ताचो राग सोट करून सोडटा तसलो न्हय. तो एकदम मोगाळ. सोमेस्तांक सर्वेस्पर कितलो बरो. सगल्याक आपल्या रोसनांक कितलो माये मोगाचो. जबाब. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो. तुवें रोसलाय ते सगले तुका दिवासू सर्वेस्परा. तुजे भोग तुजे वंदन करूं, तुजे राजवटकेची मोहिमा गाजोवन आनी तुजी पदवी परगट करूं. जबाब. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो. अशें सगल्या मनशांक तुजी वर्ती कर्तुत्वां आनी तुजे राजवटीची लोकलोकीत मोहिमा कळीत जावं. तुजे राज म्हणल्यार सासणाचें राज. पिणकेचे पिणकेक तुजी राज पदवी तोखता. जबाब. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो. दिल्ल्या उतराक सर्वेस्पर सदांच विस्वासी. सगल्यो ताच्यो कन्यो मोगाच्यो. सोकला पडटोल्यांक सर्वेस्पर हात दिता. जुलुमांक चेपलोल्यांक तो न्हीद
उबी कोत्ता जाबाब सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच प्रमाणीतपणाच्यो उद्गार Service Borak Soy, Service Borak Soy, Service Borak Soy, Service Borak Soy, Service Borak Soy. एक वोट प्रवादी आमचे मोदे उबजलो आनी देव आपले पोरजेक मेळूंक आयलो. Service Borak Soy, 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 Service Borak Soy. सर्वेस्प तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजू गालिलियांतल्या कफरनाव दोंगरांत देंवून गेलो आनी सोनवारा दिसा लोकांक शिकवण दिवंक लागलो. तो अधिकारी आसतले परी उलयतालो देखून ताचे शिकवणे विशीं ती भारी अजाप जाताली. मेळो देंवचार बशिल्लो एक मनीस देवस्थानांत आसलो आनी ताणें व्हडल्यान आड्डून म्हणलें, नाझारेतकार जेजू, सांग मातशें, आमचे कडेन तुका कसलें काम आसा? आमचो भस्म बी करूंक आयलाय कितें? तूं कोण तो हांव जाणो. देवाचो पवित्र केल्लो भक्त तूं. पूण जेजून ताका धमकावन म्हणलें, अगो राव आनी ह्या मनशा भितरलो भायर सर. आनी देंवचार सगल्या मदेकात ताका धरनी रापटून, पूण ताका मातूय दुखय नासतना ताचे भितरलो भायर सरून गेलो. सगलीं अजाप जालीं आनी एकामेकाक म्हणूंक लागलीं, कसलें उतर हें? अधिकारान आनी पदवेन तो मेळ्या आत्म्याक आज्ञा करता आनी ते भायर सरून वेतात. आनी ताची खबर गांवांनी आख्या प्रांतांत गाजली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. Wakani tuka Krista. बरो मनीस बरी देख दिता आनी वायट मनीस वायट वाट दाखयता. पूण कांय पावटी बरो मनीस चुकलो जाल्यार लॉजेक सांपडटा आनी वायट मनशान जर कितें बरें केलें जाल्यार ताका स्वर्ग दाखयता. हांव सांगूंक सोदतां, जायते पावटी आमी बऱ्या मनशा कडल्यान बरी देख घेवपाचो प्रयत्न करता, पूण वायट मनशा कडल्यान कसली बरी देख मेळत हाचेर आमी दुबावून रावता. ओगी रावप म्हणल्यार दुसऱ्यांक उलोवंक संद दिवप. ओगी रावप म्हणल्यार दुसऱ्या मुखार आपूण ल्हान म्हूण दाखोवप. ओगी रावप म्हणल्यार दुसरो व्हड म्हूण खुणावप. आनी ओगी रावप म्हणल्यार दुसऱ्याक मान दिवप. हाचे भायर दुसरो एक गूण म्हणल्यार भायर सरप.
भायर सरप म्हळ्यार एक लोजेची वस्त. भायर सरप म्हणल्यार दुसऱ्याचो अधिकार वळखप आनी भायर सरप म्हणल्यार हार मानून घेवप. भायर सरप म्हणल्यार सगळें समर्पण करप. ओगेपण, ल्हानविकाय आनी समर्पण. आमी जेन्ना ओगेपणान भायर सरता तेन्ना आमी आमचेंच समर्पण करता. वी सरेंडर. कोणी घडये उजोत करता, उतरांची उजोत करता आनी तूं ओगोच रावता आनी थंयसरलो तूं भायर सरून वेता तेन्ना तूं खुणायता, हांव हारलो, तूं जिखलो. म्हजें चूक, तुजें सारकें. तुका जाय तें तूं कर. अशें हांव कित्याक म्हणटा. आनी सुरवातेक हांव म्हणटालों, बऱ्याच कडल्यान कित्याक बरें घेवचें, वायटा कडल्यानूय कितें बरें मेवता तें कित्याक सोदचें न्हय. कारण आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां मेळो आत्मो मेळटा, मेळो देंवचार मेवता. आनी ह्या मेळ्या देंवचाराक जेजून भायर सर, ओगो राव आनी भायर सर अशीं उतरां म्हणलोलीं. आयज ह्या मेळ्या देंवचारा कडल्यान कांय गूण घेवन, कांय बरीं तत्वां घेवन हांव तुमचे मुखार दवरूंक सोदतां. आयज आमी मेळ्या आत्म्याचेर नदर मारुया. मेळो आत्मो आयज आमकां कितें शिकोवंक सोदता. पयले सुवातेर मेळो आत्मो खंय आसलो काय तो आमी शुभ वर्तमान आयकलां जाल्यार हो मेळो आत्मो एक मेळो देंवचार बशिल्लो एक मनीस देवस्थानांत आसलो, देव मंदिरांत आसलो. देव मंदिरांत कितें करतालो काय, कोणाक मेळूंक आयिल्लो, कोणाक पळोवंक आयिल्लो. आमच्या जिवितांत नदर मारल्यार आमी मेळीं आसा काय, हांवूय मेळो आसा काय, हांवूय मेळो आसा जाल्यार तसोच हांव जायते फावटी मिसाचे भेटेन वांटो घेता काय, ह्या मेळ्या देंवचारा भाशेन देवस्थानांत हांव आसा काय. मिसाची तयारी वो मिसांत कशे तरेन वांटो घेवचो एक नेम सांगता. फावो ते कुमसार नितळ काळजान आमी मिसांत वांटो घेवचो. तर हांव निमाणे फावट केन्ना कुमसार जाल्लो काय हो प्रश्न आमी आमकांच विचारुया. आनी दर फावटी जेन्ना आमी मिसांत वांटो घेवपाची आसा तेन्ना आमच्या अंतस्करणांत आमी हात घालून नियाळुया, हांव नितळ काळजान मिसाचे भेटेन वांटो घेवंक राजी आसा काय. हो मेळो आत्मो मनशाक बरें तें करूंक सुचयनासलो. आमी जाणो एक मेळो आत्मो एका मनशाक सोतायता, नाडटा. आनी असलो मेळो आत्मो म्हजे भितरूय आसा काय. हो मेळो आत्मो जावं घडये वायट संवय, वायट करपाची संवय. आनी वायट करपाची संवय म्हाका परतून परतून ताळणेंत घालून म्हाका पातकी करता काय. मेळो आत्मो आमकां अस्वस्थ करता. इट डिस्टर्ब्स अस. आमकां बरें करपाचें आसा जाल्यार आमकां दुसरेंच कर म्हूण हुस्कायता. तर असले मेळे संवयेनी हांव आसा जाल्यार मोगाच्या भावा भयणीन ह्या मेळ्या आत्म्याक आमी सांगूंक जाय, भायर सर. आनी असल्याच नितळ काळजान आमी देवस्थानांत येवंक गरज. दुसरे सुवातेर आमी नदर मारली जाल्यार ह्या मेळ्या आत्म्याचेर आमकां मेळटा ताणें जेजूक वळखलो. तो आड्डून म्हणटा, नाजारेतकार जेजू सांग मातशें. सो तो जेजूक वळखता, जेजू नाजारेतकार. आनी मेळे आत्मे पासून जेजूक वळखताले.
देवाचो पूत तूं भोक्त, पवित्र भोक्त तूं अशें देंवचार मेळो आत्मो जेजूक वळखता. आमी जेजूक वळखता काय? जेजू विशीं घडी आमी जाय तें जाणो, पूण जेजू कोण तो आमी जाणो काय? नियाळची गरज आसा. देंवचारान जेजूक कोण तो परगोटलो. नाजारेतकार जेजून म्हूण आड्डून ताणें बोवाळ मारलो. तशेंच आमी जेजूक वळखता जाल्यार आमी आड्डून जेजूक परगोडटा काय? ह्या मेळ्या आत्म्या कडल्यान शिकचें आसा. तिसरे सुवातेर हो मेळो आत्मो जेजूक भियेलो आनी मुखार शिव वर्तमान म्हणटा, सांग मातशें आमचे कडेन तुका कसलें काम आसा? आमचो भस्म बी करूंक आयलाय तूं? जेजूक भियेता. जेजूचे पदवेक भियेता. जेजूची पदवी तो वळखता. जेजू मुखार आपली पदवी कांयच न्हय म्हूण तो स्वत मानता. जेजू बलिश्ट आनी आपणाचो भस्म करूंक जेजूक शक्ती आसा म्हूण तो वळखून घेता. आमी जायते फावटी मेळ्या आत्म्या बशिल्ल्या मनशांक भियेता. हे मेळ्या आत्म्याची पदवी जेजू वयर म्हूण सजमता. पूण ना मोगाच्या बाबा भयणीनो, जेजूची पदवी ह्या मेळ्या आत्म्या वयर. ही बलिश्ट. सगल्या वस्तू परस जेजूची पदवी भोव बलिश्ट. आमकां जेजूची भिरांत आसा काय? आमी आमच्या संवयांनी गूल जाल्ली आसता. वायट करता तेन्ना जेजू आमकां पळयता म्हूण आमी विसरता. आमची पदवी, मनशाची पदवी जेजू मुखार व्हड म्हूण सजमता. तर आमी कितेंय करूंक सोदता तेन्ना म्हजी पदवी जेजू मुखार कांयच न्हय म्हूण स्वत मानून जेजूचेच पदवेचेर आमी भावार दवरूंक गरज, विस्वास दवरूंक गरज, जशें ह्या मेळ्या आत्म्यान केलें. आनी चवथे सुवातेर हो मेळो आत्मो जेजूक होयकारता. होयकारता म्हणल्यार हो मेळो आत्मो जेजूक खालती रावता. ही ओबेज. आनी आमकां कशे तरेन ह्या शुभ वर्तमानान दिश्टी पडटा. मुखार जेजू ह्या मेळ्या आत्म्याक म्हणटा, ओगो राव आनी ह्या मनशा भितरलो भायर सर. ओगो राव आनी भायर सर. हें हांव सुरवातेक नियाळटालो. ओगो रावप म्हणल्यार कितें आनी भायर सरप म्हणल्यार कितें? ओगो रावप दुसरो जिखलो, भायर सरून वचप टू सरेंडर, समर्पण करप. बरें, तूंच व्हडलो. आनी अशेंच हो मेळो आत्मो करता. जेजूचें आयकता, जेजूचें मानून घेता, जेजूची उतरां स्विकारता, ओगोच रावता आनी भायर सरून वेता. ह्या मेळ्या आत्म्यान उतराक उतर दिवन झगडूंक जातालें, पूण तशें तो करिना. जेजू, तूं व्हडलो, तुजी पदवी व्हडली, तुजे पदवे मुखार म्हज्यान कांयच करूंक नजो अशें स्वत मानून तो त्या मनशा वेलो भायर सरून वेता. पूण भायर सरून वेताना आनीक एक वस्त आयज शुभ वर्तमान सांगता, त्या मनशाक कांयच वायट करिनासतना मात्तूय दुखय नासतना तो भायर सरून वेता. आमी जाल्यार म्हणटलीं आसलीं, जें म्हजें न्हय तें तुजेंय न्हय, जें म्हाका मेवना तें तुकाय मेवचें न्हय, आनी भायर सरता आसतना आमी तें तोडून मोडून घडये वेतोलीं आसलीं. पूण हो मेळो आत्मो त्या मनशाक कांयच वायट करिना. ही सरेंडर्स दॅट पर्सन इन टू द हँड्स ऑफ जीजस. जेजूच्या हातान घालता, तुजो तो मनीस तुजो, आनी आपूण भायर सरून वेता. मोगाच्या बाबा भयणीनो, ओगेपण, समर्पण हे गूण आमचे आंकवार मारयेच्या जिवितान दिश्टी पडटात. देवाची खुशी तिणें ओगेपणान सोंसली, ओगेपणान स्विकारली. उजोत करूंक ना, हांव कित्याक, हांवें अशें कित्याक करचें, हांव करची ना. घडये तिणें म्हणलें, हांव लग्न जावंक ना कशें घडों येता. पूण ताणें पत्तून उतराक उतर दिवन जेजू देवा कडेन झगडोंक ना, पूण ओगेपणान देवाची खुशी तिणें स्विकारली आनी आपणाच्याच जिविताचें समर्पण तिणें केलें. आनी अशें करून तिणें देवाची खुशी पाळली.
मोगाच्या भावा भयणीनो, ह्या नोवेनांत असलीच कृपा आमी मागुया. ओगेपण, ल्हानविकाय आनी आमचेंच समर्पण देवाक. आनी अशें करतले हांव तेन्ना आमी मारये भाशेन जिवंक पावतले हांव आनी ही परब आमी अर्था बरीत करूंक आमी पावतले हांव. तर हीच कृपा आमकां ह्या मिसा बलिदानांत मागुया. बेटोने वेळार गीत गावया C33 पेज 42. Sorvespora manungeam chidana. Sorvespora manungeam chidana. Kurani atmo tugadita Baba. Kurani atmo tugadita Baba. Sorvespora manungeam chidana. Sorvespora manungeam chidana. Tu sam children razvod soloi Baba. Tu sam children razvod soloi Baba. Sorvespora manungeam chidana. Sorvespora manungeam chidana. म्हज्या भावा भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुज्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्गीच्या बापा, तुज्या पुताची आवयक आयच्या दिसा खेरीत मान दिवंक हे वेदी भोंवतणी संतोशान आमी एकठांय जाल्या. ह्या पासत ती देणी आमी तुका भोक्तीन समर्पिता आनी तुज्या हातांतली परतून घेता. ताचे वरवीं आनी सायबीण मायेचे विनवणेन तुज्या देवीक जिवान दिसान दीस ओदीक आमी बरो म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी Amen. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारताव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, तुज्या भक्ताच्या वैभवा खातीर तूं अजापूंत म्हूण ओळखून आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो भाग्यवंत आंकवार मायेचो भोक्तीन आमी उगडास करता. आनी तिचे दिनवासणेचें गीत गावून तुजी कोनवाळाय आमी वाखाणटा. शेकान शेक पृथ्वीचेर कितली वर ती तुजी विजमिता. सर्व काळी मनशाताय कितली अप्रिमीत तुजी दयाळाय. तुजे ल्हानवीक चाकोरणीचेर काकलुतीन तुवें नदर घाली आनी असो सुरवण्णार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उदेशी देवदूतांचो दोलबार संतोशान तुका वाखाणटा स्वर्गार. तांचे वाखाणणेक आमचेय ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Sorgani संसार बोला.
परस्पराचे नावे येता ताका सोय सोय ताका सोय सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकाचें भोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुरपोरगो तुया Jesu, आमी उंडो खाता आनी एकाशितले पियेता. दिले पावटी तूं वैभवार येसो आमी तुजें मरण करता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सरवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवणी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनः जिवनपणाचो भरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणींची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची अदीक करून ह्या नव्यान भेटयलेल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाचे माये सांगाती बागयोन दर दुतांनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्व पदवेदार बापा सर्व वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सर्वंडराची आज्ञा मनान धरून आमच्या जिवीत ल्हानविकायेचें आनी समर्पणाचें करूंक त्या मागण्यांतल्यान आमकां सगळ्यांक कृपा आनी बळ मागून घेवया. आमचे बापा सर्गेच्या
तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळमें पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजी उदार काकलोतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावाताचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवो चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिलीप संसाराचे पाप काडिले, आमची काकूट गोड, आमची काकूट गोड. देवाचे शिलीप संसाराचे पाप काडिले, आमची काकूट गोड, आमची काकूट गोड. देवाचे शिलीप संसाराचे पाप काडिले, आमकां शांती दी, शांती दी. ही देवाची शेळी आपणाच्या जिवितांत ल्हानविकायेन जियेली. ओगेपण ताणें अणभवलें आनी आपणाच्याच जिविताचें समर्पण बापाक केलें. यादाच्या जेवणाका पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्पर्सादा वेळार गीत गावया D14 पेज 54. Gesù daquel amivate, lasciaci amici vi. Gesù daquel amivate, lasciaci amici vi. Daquel aile moja baban, di samadama emogan. Komon, mochamonan, fane mendago chemaban. Gesù daquel amivate, lasciaci amici vi. Gesù daquel amivate, lasciaci amici vi. Lasciaci amici vi, lasciaci amici vi. ओत्मीक कोमुन्यावाचे मागणें सगळीं म्हजे बरोबर म्हणुया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव चड मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोळीक मांस रगत
म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तोरी म्हज्या काळजांत यो म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा, भाग्यवान दाखवार मरयेचो उगडास करून सर्गीचें जिवीत दितोल्या जेवणांत आमी वांटो घेतला. तेच आंकवार मारयेच्या आनी सगल्या तुज्या भक्तांच्या सांगाता सासणाच्या जेवणांत वांटो घेवन आमकां पावय म्हूण आमी खालतेपणी मागता तुज्या पुता जेजूची नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक गीत गावया T13 पेज 208. Shema